गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे पूर्व अध्यक्ष गिरीश चोडणकार हांच्यावर भारतीय जनता पक्षाचे फुडे संकेत आरसेकार हांणी खर टिका केली. गिरीश चोडणकार हांकां कोणीच सिरियसली गंभीरतेन घेवपाची गरज ना. ते जय जय गेले थंय पक्षाक हार सोसाची पडली. ताका लागून येवपी 2027 ची विधानसभा वेंचणूक आमी सहजपणान जिखतले असा टोला संकेत आरसेकार हांणी मारला. गिरीश चोडणकार तुम्ही आनी ताका कितें म्हणून सिरियस घेता? हांव ताका सिरियस एकूच गोश्टी खातीर घेता. हांव सांगता तांकां गिरीश आयलो म्हटल्यार आमी सुशेगाद इलेक्शन जिखले म्हणून कांय टेन्शन ना म्हणून. तो ज्या ज्या जाग्यार वता पयशांचें तेणें तरी उलोवप न्ही. ह्या पक्षान आमी सगळ्यांनी भुरग्यांनी ल्हान आसतनाच्यान काम केलां. आमी ओपोजिशन आसतना त्या पक्षान आशिल्ले आनी आयज पर्यंत त्या पक्षान आसा. तेजे पक्षान तो आसा म्हणून कोण रावना पक्षान. त्या सगळें सोडून वता. तो ज्या ज्या जाग्यार वता खंयच्या स्टेटींनी वता थंय इलेक्शन हरता. हांगा मोल्लो म्हणून कितें मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून कितें रिजायन केलें थंयच्यान गेलो नंतर परत निर्लज्ज असो हांगा आयलो परत हरपाक आयला. सो म्हाका खबर आसा ते परत आमी इलेक्शन जिखतले आनी तो परत वतलो खंय तरी. ताका परत खंय तरी दितले आनी खंय तरी वयतलो. तर ताका व्हडलें सिरियस घेवपाची गरज ना. तो तेजी क्रेडिबिलिटी कितें आसा ती पयर पक्षाच्याच तेजे कोणी तरी काडल्या न्ही पयशे घेवन टिकेटी दिता म्हणून. हांव न्हू अशें आयकल्लें हांवें. सो दिता म्हणून सगळ्यांक खबर आशिल्लें. तितून सो आपल्याचेर तो लोकांनी तेज्याच लोकांनी मारलो बाण न्ही. सो दुसरे कडेन खंय तरी पावपा जाय म्हणून खंयचे काडटा. सो बीजेपी भारतीय जनता पक्ष आनी तेजे कार्यकर्ते खबर आसा तांकां खबर आसा की प्रत्येकानी आपल्या कश्टांनी येदें व्हडलें बीजेपीचें वास्तू आसा ती उबारल्या. सो तेणें ते उलोवपाचो ताका अधिकार ना. कित्याक तेजे सद्या तेजे स्वताचो प्रोफायल आसा पळय तो कितें आसा तो सगळें जग लोकांक खबर आसा. आनी सगळे तेज्याच लिडरांनी तो सर्टिफाय केला.